नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिधा कुंकळकार। आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स। निलंबनाची कारवाय करून विरोधकांचो आवाज दामपाचो सरकाराचो यत्न, विरोधी आमदारांचो आरोप। मणिपूर विशयावयल्यान तापली विधानसभा, काळे कपडे घालून विरोधकांचो निषेध, बोवाळ घालपी 7 आमदारांक सभापतीन केले निलंबित। सात आमदारांच्या निलंबनाचेर सभापती रमेश तवडकारान उक्तायली खंत। मणिपालाचो विशय शुक्रारा मांडपाची आसली बरी संद, म्हणटा तवडकार। गोवा फाउंडेशना खातीर वापरिल्लो फ्रॉड शब्द मंत्री विश्वजितान घेतलो फाटी, पूण टायगर रिझर्वा आड लढो दवरतलो चालूच। आता विधानसभेत दिव्यांगा खातीर गॅलरीत बसून विधानसभा पळोवपाची प्रक्रिया जाली सोपी। गोमंतक टीव्हीच्या रिपोर्टा उपरांत विधानसभेत पावली व्हीलचेअर आनी रॅम्प। आनी सदानंद तानावडेन घेतलो राज्यसभा खासदार पदाचो सोपूत। आता पळयात खबरो विस्तारांत। विरोधकांक बोगी करपा खातीर सभापतीन विरोध आमदाराक 2 दीस निलंबित केल्या। आयज मागणे वेळार राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाचेर चर्चा जावपाची आसा। विरोधकांक हाचेर उलोवपाची संद मेळची न्हय आनी सरकाराचे घाळपण उक्ताडार येवचे न्हय हाचे खातीरूच ही निलंबनाची कारवाय जाल्ल्याचो आरोप सभाघरा भायर काडिल्ल्या विरोधी आमदारांनी केलो। सभापती निष्पक्ष रावना फक्त सत्ताधाऱ्यांची बाजू घेवन आपली भूमिका मांडटा। मणिपुरान जे कितें चल्लां तें गोंयानूय जावपाक शकता अशेंय ताचें म्हणणें। देशाचे जनते भशेन तितलीच शॉकाद आहा जें कितें मणिपुराक जालां। मणिपुराक जें कितें जाता तें आमचे मनीसपणाचें खंयच लागना आनी गोंयकारपण म्हणून आमी वी आर इन सॉलिडॅरिटी वीथ मणिपूर। ताणें रिझोल्युशन घाल्लें, तें रिझोल्युशन बॅलट लागिल्लो नंबर 1। स्ट्रेंजली इट हॅज सडनली डिसअपियर्ड। वी हॅव गॉट proof that it was number 1. We have shown you the proof, and it is his democratic right to protest. आता आमकां अशें दिसता की एक डायरेक्शन्स ताका नेशन वायड डायरेक्शन आहा। नेशन वायड ते कांयच उलयत ना। थंय हजारांनी लोक होमलेस जाल्यात, जे रिलीफ कॅम्प आहा तातूंत थंय मनीस जगूंक शकना अशी कंडिशन आहा। आनी गोंयची सुसंस्कृत जनता पळयता की दे आर ऑल्सो इन सॉलिडॅरिटी वीथ मणिपूर। इगर्ज्यो आसल्या वी आर द आयडिया ऑफ इंडिया इज दॅट वी लीव इन अ प्रॉपर सेक्युलर वर्ल्ड। इट इज वॉट इज हॅपनिंग इज एथनीक क्लेन्जिंग। अशें जावंक शकना आनी वी आर इन सॉलिडॅरिटी वीथ दॅम। वी वॉन्ट दीस इश्यू टू बी डिस्कस्ड। आनी थंय कितें डिस्कशन जाता? सगळें पोच्याक खबर डिस्कशन जाता मात। आनी जाय जाल्यार स्पिकर जाय तें एलाव करता, हें कशें एलाव करना? आनी ही मणिपूरूच मॅटर भायर कशें वता आनी पार्लमेंटानूय हेंच डिस्कस कित्याक जायना? So, this shows that there is a nationwide trend to not discuss Manipur when the entire population of India is discussing it. So we are in solidarity with them and we are protesting. This government is not concerned. The people of Manipur need moral support. They need our support, and we have to show this. The central government is not acting. Who has initiated this? How did it happen? So this is a very serious issue. And that is why in protest, we had gone to the Honorable Speaker and we had requested him that it has to be taken. मणिपूर विशयावयल्यान विरोधकांनी विधानसभेत बोवाळ घालो। सरकार हाची दखल कित्याक घेना ह्या विशयाचेर विधानसभेत कित्याक चर्चा जायना अशे प्रश्न उपराशीत विरोधकांनी सभापती म्हऱ्यान पोस्टर घेवन धाव मारली। ह्या विशयाचेर शुक्रारा पळोवया अशें सांगून सभापतीन जिताक उलोवपाक लायलें, पूण विरोधकांनी मात आयकलें ना। तांणी जिताचे पेपर उडोवन दिले। ह्या प्रकारा उपरांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता सयत निलेश काब्रालाचोय पारो चडलो। तांणी विरोधकाचेर कारवायेची मागणी केली आनी सभापती रमेश तवडकारान तांची मागणी मानून घेत आयज आनी फाल्यां खातीर 7 विरोधी आमदाराक निलंबित केल्यात। पळोवया हें कोफुसांव। जी तारोलकर
fear and anxiety in the mind of people due to increase. पॉइंट ऑफ ऑर्डर गॅलरीन त्यांचे लोक आहात ते उभे रावल्या थंयसर ताका बसा म्हणून सांग. येस मेन्शन Point of order. मेन्शन कर तुझे मेन्शन कर येस अरे देव झिरोवर मेन्शन कर. Fear and anxiety in the mind of people due to increased popularity of dangerous abandoned stone quarries as tourist spot. Number of local as well as tourists visiting such places during monsoon. Videos by influencer on social media have also popularized such quarries among tourists. This quarry filled with rainwater and dangerous and various fatal incidents have been reported. Sir, Manipur. The state government intends to take restricted entry. बाहेर काढ काढ बाहेर. अरे वाचता तरी. Sir, they cannot do this, speaker, sir. They cannot stop us. Sir, उलोवपाक दी. They cannot bring the speaker, sir. Speaker, they कितें? माननीय सभासद तुमका रिक्वेस्ट करता तुम्ही भायर वचात. Speaker, हे कितें? माननीय सभासद तुमका रिक्वेस्ट करता तुम्ही भायर चलात. सगळे पेपर उडयतात. Speaker, sir. माननीय सभासद तुमका रिक्वेस्ट करता तुम्ही भायर चलात. And they ban them, speaker, sir. They cannot. बाहेर काढते का तुका? Ban them for 1 year. Ban them for house, speaker, sir. Speaker, sir, we want justice. We are all elected members. They have no right, speaker, sir, to come here. Yes, they cannot come, speaker, sir, here. They can be out of the house. Yes, sir. 1 week out, speaker, sir. They cannot stop the MLA from speaking, speaker, sir. They cannot stop like this, speaker, sir. Don't let out of the house, speaker, sir. करू शका ना. 1 week ban, speaker, sir. 1 week ban झाला. मेंबराक अशा पद्धती They cannot block a member, speaker, sir. We are naming the person. I am naming the person. Name the person. We are naming the person. We are naming the person. We are naming the person. स्पीकर सर स्पीकर सर ह्या हावजाचो लिडर म्हणून माझी तुमकां विनंती आसा की अशा पद्दतीत आपले 0 आवर मेन्शनाक आपले मत व्यक्त करता आसतना अशा पद्दतीत ताका वचून सगळ्यांनी ब्लॉक पेपर सुद्धा उडयले. करप पेपर तेजे काडून भायर उडप स्पीकर सर मायक तेजो काडून घेवप आनी अशा पद्दतींतली ही कृती योग्य न्ही. म्हाका दिसता तुम्ही ह्या विशयाचेर योग्य तो निर्णय घेवपाक जाय. ज्या सगळ्या मेंबरांनी ज्या पद्दतीत तांचेर निर्णय घेवपाचो रायट तुमकां आसा बींग अ स्पीकर ऑफ दीस हाऊस तुम्ही म्हाका दिसता योग्य तो निर्णय घेवचो पडटलो. ना जाल्यार स्पीकर सर ह्या फुडें अशा पद्दतींतल्यो कृती परत परत जायत रावतल्यो. कळोनी आनी पत्रकारांकूय कळोनी हे गरजेचें आसा कारण स्पीकर सर ताका मारलेलो जाल्यार आमी कितें करतले असले दुखवलं सुद्धा. जाल्यार आमी कितें करतले असले कारण ज्या पद्दतीत ताका टोटली तेच्यानी ब्लॉक केलो सगळे एके वटेंतल्यान रावले ताजे कॅप काडून ताजे तकलेर घालप. वॉट इज दीस धक्काधुक्की केली, speaker, sir. हा सांगता राव. सांगा सांग तेजे स्पीकर सर तुम्ही झिरोवर मेन्शन केल्यात म्हाका उलोवपाक लायल्यात ते सगळे जाण येवन घेरावो घातलो तो घातलो. दुसरे म्हटलं म्हाका धुकल्लो शर्ट ओडलो मायक काडले म्हाका उलोवपाक दिवंक ना. परत त्यांनी ते ड्युटीर आसले त्यांचे कॅप काडले माझ्या तकलेर घातले. हे इन्सल्ट जालो हावजाचो इन्सल्ट जाला ह्यो. या विषयाची सिरियसली दखल स्पीकर सर एखाद्या हावजातल्या मेंबराचो अशा पद्दतीत आमच्या गार्डाचे कॅप काढून त्याच्या तकलेर घालप हो त्याचो इन्सल्ट आसा. ताजो इन्सल्ट म्हणजे आमचो सगळ्यांचो इन्सल्ट आसा. हे आमी खपोवन घेवचे ना स्पीकर सर. त्याची सिरियसली हांव इन्वेस्टिंग करून हांव तुमकां फाल्यां पर्यंत दिता तुमकां. फाल्यां नाका स्पीकर सर आता नाल्या पुढे आणि बिझनेस व्हरो नका. स्पीकर सर आणि पुढे बिझनेस व्हरो नका. आता कितें तो निर्णय जावनी. स्पीकर सर परत एकदा स्पीकर सर की असली गोष्टी रजिस्टर मिनिस्टर हे निषेध हा जे पर्यंत वेलान येताले इज ओके. आय हॅव गॉट सस्पेन्शन आफ्टर ब्रेकअप स्पीकर सर मणिपुराच्या स्पीकर सर यो इशू एक मिनिट स्पीकर सर मणिपुराच्या इन्सिडन्साच्या बद्दल हांवेनूय स्टेटमेंट केला. स्पीकर सर आमकांय खबर आसा आनी अवर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया होम मिनिस्टर माननीय प्रधानमंत्री ताजेर योग्य तो निर्णय घेतले आनी घेत आसा हाजी आमकां सगळ्या जाणांक तत्राय आसा. बट त्या विशयाचेर धरून तेंच्यांनी अशा पद्दतीन हावजातल्या एखाद्या आपल्या मेंबराक
अशा अटॅक करप अटॅक केलो स्पीकर सर ताका अटॅक केलो स्पीकर सर तेणे त्या खातीर म्हाका दिसता अशा पद्दतीन अटॅक करप तेजेर इल ट्रीट करप तेका हे योग्य न्ही. म्हाका दिसता तेका लागून आमी तुमच्या कडेन जस्टीस मागता स्पीकर सर. तुमी आमकां जस्टीस दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर आयज मेरेन ह्या हावसान अशें जालां काय, घडलां काय? मेंबराक ऑपोजिशन मेंबराक केन्नाच अटॅक केला, घडूंक ना. मागीर जावंक ना, आयज मेरेन जावंक ना, मागीर आतांच्या आतां निर्णय घेयात तुमी, आतां डिसिजन दिया. Speaker sir, in the history of this house, we have many times entered the well. We have protested before the speaker, but nobody has protested against the chief minister nor against the colleague MLA. This is a wrong precedent which has been. आज जो 0 वराक जो इन्सिडंट घडला, ज्या तरेन विरोधी पक्षाच्या मेंबरांनी जी स्थिती, ज्या तरेची वातावरण जे आसा किंवा हांव संबंद गोंयभराक एक रॉंग मेसेज दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जो प्रयत्न केला, त्या वेळार हांव एज अ सभापती म्हणून जे आसा न्ही हाजे खेद व्यक्त करता. म्हणजे दुर्दैवी घटना आसा. त्यामुळे ह्या सभागृहाक आज ज्या सभासदांनी जी स्थिती निर्माण केली ताचें नांव आसात ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमांव, श्री विरेश बोरकर, श्री वेंजी वेगस, श्री क्रूज सिल्वा, श्री विजय सरदेसाय, श्री कार्लोस फेरेरा आणि श्री एल्टन डिकस्टा हांगा आजचो दीस आणि फाल्यां दीस तांकां सभागृहांतल्यान सस्पेंड करप. मणिपुरातल्या विशयावयल्यान 7 विरोधी आमदारांक निलंबित केल्ल्या प्रसंगाचेर सभापती रमेश तवडकरान खंत उक्तायल्या. हो विशय तांच्यांनी शुक्रारा प्रायव्हेट मेंबर डे दिसा मांडपाक जातालो. मणिपुराचो विशय खूप संवेदनशील आसा, मात विधानसभेत विरोधकांचे हे वर्तन बरोबर नाशिल्ल्याचे सभापती रमेश तवडकरान सांगले. क्लॅरिटी गांवठी दिता की आज आमी विरोधी पक्षाच्या 7 आमदारांक सस्पेंड केल्ले आसा. 2 दिसांनी, आज आनी फाल्यां अशे 2 दिसांनी सस्पेंड केल्ले आसा. ही म्हज्या दृश्टिकोनांतल्यान दुर्दैवी घटना, कारण 7 आमदारांक सस्पेंड करपाची पाळी म्हजेर आयली. विशय जो आसा न्ही आमी खरें म्हळ्यार प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयच्या जनते समोर, पक्षा समोर वचपाची गरज आसा. म्हाका दिसता हो विशय तांच्यांनी परत एकदां म्हाका दिसता प्रायव्हेट मेंबर डे आसा पळय, शुक्रार आसा तांचो प्रायव्हेट मेंबर डे आसा, त्या दिसा रेज करपाक जाता आशिल्लो. दुसरें म्हणजे कशें आसा, खंयचेच विशय आसा, एखादो विशय जर तो विशय सभासदां तेड निर्माण करणारो किंवा आनी कितें हे करणारो आसा न्ही, तो त्या विशयाचे तो विशय घेवप काय न घेवप जो आसा न्ही तो स्पीकर ठरयता, तो स्पीकराचो अधिकार आसा. आनी ह्या विशया मुळे म्हाका दिसता की ज्या तरेन मणिपूरचो विशय ते क्रूज सिल्वा तो करपाक पळयतालो, फाटल्या दिसाक करपाक सोदतालो, ताका हांवें सांगिल्लें की एक विशय कशा, हो विशय मणिपूरच्या विशया संदर्भात संवेदना आमकां सबंद देशभराच्या जनतेक आसा. जी गजाल घटना घडली ती घटना म्हणजे आमच्या सबंद भारतीय इतिहासांत किंवा हाका एक काळिंबा पासणारी गजाल आसा. ह्या गजाल्या संदर्भांत म्हाका दिसता होम डिपार्टमेंट आसा न्ही भारत सरकाराचें, गंभीरपणे तो विशय घेवन त्या विशयाचो सुटाव करपा खातीर टॉप हाय लेवलाचेर सगळें काम चल्लें. पावसाळी अधिवेशनाच्या पुरवणी मागणे वेळार टायगर रिझर्वाच्या विशयावयल्यान मंत्री विश्वजितान गोवा फाउंडेशनाचे फ्रॉड असो उल्लेख केलो. हो शब्द आता ताणें फाटी घेतला. आपल्या उलोवपाक लागून कोणाच्यो भावना दुखावल्यो आसत जाल्यार आपूण माफी मागता, पूण टायगर रिझर्वा आड आमचो लढो चालूच उरतलो अशें मंत्री विश्वजितान ह्या वेळार सांगले. On the floor of the House on last Thursday during the demands, I had used the word frauds. As far as Goa Foundation was concerned, I would like to withdraw that word that was used against Goa Foundation. I also want to make a categorical statement on the floor of the House that if I have hurt anybody's sentiment with that particular word frauds, I withdraw it on the floor of the House. Most important, as far as they are concerned, they can continue to do what they feel they are doing. But as far as we are concerned as a state, we will continue to approach the Supreme Court and do justice to what the people, right from Kankon to Satri, whatever needs to be done, will be done. In addition, Speaker Sir, I would like to make another point that we are with the people
as a state government, what we feel that we need to fight for the people of the state of Goa. We will do it. That is our stand. It is the government stand. We have to see that we run a very progressive and viable state, and we will put our facts before the appropriate authority. But I once again want to also make a mention and clarification. As far as the architects are concerned, I had said that I would not clear anybody's files. That has to be corrected, Speaker sir. I am not going to be stopping anybody's files, no architects' files, but the members of the SLC of the Regional Plan 2021 will be blacklisted by the government on any town planning committee, but it is not personal to anyone. Architects' files and everything of the association will continue as of before. मांद्र्या मदलामाज हांगासरलो रस्तो भाटकार NOC दिना म्हणून उरला अशें मांद्रेचो आमदार जी तारोलकारान सांगलें. मात हे समस्येचेर कितें तरी उपाय काडटलो अशें मांद्रेचो आमदार जी तारोलकारान सांगलें. आयतारा गोमंतक टीव्हीन मांद्रेच्या मजलामाज वाठारांत रस्तो नाशिल्ल्यान लोकांक जावपी त्रासाचेर उजवाड घातिल्लो. हाचीच दखल घेत आमदारान हाचेर उपाय काडपाचें उतर दिलां. भाटकाराची NOC मेळ्ळ्यार भौशीक बांदकाम खातें हें काम हातांत घेतलें अशें जितान ह्या वेळार सांगलें. आता तो कालचो विशय जो येयला न्यूजाचेर येयला म्हाका दिसता थंयसर आमी गेल्यात आमच्या नजरेक येयला ते पूण थंय ओनरशिपाचो इशू आहा म्हणजे जो ओनर आहा तो NOC दिना थंयसर अशें काही भागान आख्या मतदारसंघात जे पांय वाटे पयलींचे आहा थंय भाटकार त्रास करतात. भाटकार जर NOC दिना जाल्यार PWD डिपार्टमेंट काम करून हातीन घेयना. सो आमचे प्रयत्न करतात आमी जो पांय वाट आहा ती मेंटेन करपाक पूण आमकां कन्स्ट्रक्ट करूंक मेळना रोड. जायते मांद्र्यांत न्हू जायत्या गांवांनी म्हणजे मोर्जे जावं हरमला जावं केरी जावं हे पांय वाटाचो इशू आहा. जो पर्यंत भाटकाराची NOCच मेळना तो पर्यंत आमी काय करूं शकना. तरी पूण आमच्या लेवलीचेर आमी प्रयत्न करतात भाटकाराक एक्सप्लेन करपाक ताका अंडरस्टँड करपाक की गरजेची ती पांय वाट म्हणून. डेफिनेटली खंय ना खंय सोल्युशन कालचो विशय आहा तेचेर सोल्युशन काडपाचो प्रयत्न करता. राज्यसभेन गोंयच्यान वेचून गेल्ल्या सदानंद तानावडेन सोमारा सोपूत घेतलो. विशेष म्हणल्यार तानावडेन मराठींतल्यान सोपूत घेतलो. मी सदानंद बाळू शेठ तानावडे राज्यसभेचा सदस्य म्हणून निवडून आलो असल्याने ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन. भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन आणि आता जे कर्तव्य मी हाती घेणार आहे ते निष्ठापूर्वक पार पाडीन. हळडुव्या आणि काळ्या टॅक्सी धन्यांनी दाबोळे विमानतळाचेर पत्रकार परिशद घेवन हे विमानतळाचेर चलपी बेकायदेशीर टाउट्साचेर कारवाय करपाची मागणी सरकारा कडेन केल्या. तशेंच गोवा मायल्साचो बोर्ड लेगीत काडचो अशें तांचें म्हणणें. दाबोळे विमानतळाचेर दिसान दीस फ्लायट्स कमी जायत चल्ल्या ताका लागून टॅक्सी चलोवप्यांक लुकसाण सोंसचें पडटा. देखून आमदार दाजी साळकार आनी आमदार संकल्प आमोणकर हांणी लक्ष दिवपाची मागणी केल्या. जो तुमच्या देगेक कावंटर दिसता पळय तो खंय तरी पयस आशिल्लो तो हाडून आमच्या देगेक घातलो. आमी कांय म्हणूंक ना. आमी म्हटलें ओके चल बरें आसा. पूण आयज तांची इतली हें आसा की तांच्यांनी स्पेशली बाकायदा एक हें मारला बोर्ड मारला टॅक्सी फेअर बोर्ड. तुमकां इतलेंच सांगता की आख्या इंडियेन एग्रिगेटराचो खंयच्याच एअरपोर्टाचेर टॅक्सी फेअर बोर्ड ना. पूण हो कित्याक हांगासर आनी जेणे करून जे आमकां कितें एक ट्रीप मेळटाली पळय ती कमी जावपाक लागलेली आसा. आमकां पयलीं सांगलें की ते फक्त ॲप दाखयतले आनी तेजेर फक्त ते कशें करप ते दाखयतले आनी आमी टॅक्सी हांगासर ऑपरेट करून दिवचे ना. पूण आयज ते कितें करता हांगासर सॉलिसिटींग चल्लेली आसा. आमकां गोवा मायल्साचो जो बोर्ड लायलेलो आसा पळय तो ताबडतोब काडपाक जाय. दुसरी म्हणटा ती गजाल आसा की हांगासर टावटींग चल्लेलें आसा. गोवा गव्हर्मेंट जर आख्या गोंयान समज जर टावटींग बंद करता जायत जाल्यार एअरपोर्टाचेर कित्याक बंद करपाक जायना. टावटींग म्हटल्यार कितें आमी ताका हायजॅकर म्हणून नांव दवरलेलें आसा. हायजॅकर म्हटल्यार तो भाडें हायजॅक करप ताका लागून आमी हायजॅकर म्हणटात. पूण टावटींग जें आसा पळय हांगासर ना म्हटल्यार 300 ते 350 लोक. आतां तुमी मातसो रावात 350 लोक हांगा येवन भरतले हांगासर. म्हणजे हांगासर सामकें नुस्त्याचो बाजार तरी बरो पूण ते हांगासर येवन जे कितें करतात पळय
हांवें टायम टू टायम सगळे व्हिडियोज आसा पळय आमच्या पुलीस स्टेशनाकूय दिल्लेले आसा. पूण इतलेंच सांगता की हे लोक जे आसा हे लोक हांच्या कडेन टॅक्सी बी नासता, ते येतात हांगासर आनी हातून क्रिमिनल म्हणजे कोण तरी चेन स्नॅचर आसतलो, कोणाचे तरी क्रिमिनल केसीस आसतल्यो. हांव म्हणटा थरो चॅक जावपाक जाय हांगासर. जर तर आमचे चॅक जाता जायत जाल्यार तेंचे थरो चॅक जावपाक जाय हांगासर. विधानसभेत दिव्यांग व्यक्तीक वचपाक व्हीलचेअर तशेंच रॅम्पा सारकी मुळावी सुविधा उपलब्ध नाशिल्ल्याचें वृत्त गोमंतक टीव्हीन 21 जुलयाक प्रसारीत केल्लें. ह्या वृत्ताची दखल घेत सरकारान आतां विधानसभेत रॅम्प तशेंच व्हीलचेअर उपलब्ध केल्या. पळोवया गोमंतक टीव्हीच्या वृत्तीचो इम्पॅक्ट. विधानसभा अधिवेशनाचे कामकाज पळोवपा खातीर गोंयभरांतल्यान वेगवेगळ्या शाळांतले विद्यार्थी येतात. गोंयची विधानसभा कशी चलता, ताचो प्रशासना कडेन कसो संबंद आसा हे विशीं विद्यार्थ्यांक गिन्यान मेळचें म्हण तांकां विधानसभेत अधिवेशन पळोवपा खातीर हाडटात. मात दिव्यांग विद्यार्थ्यांक विधानसभेच्या गॅलरीत वचपाची सोय नाशिल्ली. असोच एक दिव्यांग भुरगो 21 तारखेक विधानसभेत आयिल्लो तेन्ना ताका विधानसभेच्या गॅलरीत व्हरपाक बरेच त्रास पडिल्ले. हे विशींचे वृत्त गोमंतक टीव्हीन दाखयल्ले. गोमंतक टीव्हीच्या ह्या रिपोर्टाची दखल घेत सरकारान आतां विधानसभेत व्हीलचेअर आनी खासा रॅम्पाची सुविधा उपलब्ध करून दिल्या. आयज पावसाळी अधिवेशनाचो 10वो दीस आनी फाटले 10 दीस जाले हांगासर प्रत्येक स्कुलांतली भुरगीं येवन जी असेंब्ली आसा म्हणजे विधानसभा म्हणजे कितें हें पळोवपाक प्रत्येक स्कुलांतली भुरगीं येता. आनी तशीच आतां 10 दीस जाले आयज सुद्दां हांगासर भुरगीं आयिल्लीं आसा. आनी फाटल्या विकान एक डिजेबिलिटी भुरगो दिव्यांग भुरगो जो आसा तो हांगासर आयिल्लो आनी ताका भरपूर अश्यो त्रास हांगासर सोंसपाक पडले. कारण म्हटल्यार हांगासर रॅम्प नाशिल्लो, हांगासर भुरग्या खातीर वयर व्हरपाक चॅर नाशिल्ली. पूण तो स्वताची चॅर घेवन आयिल्लो पूण ताका समज जर वयर वयतलो जाल्यार रॅम्प नाशिल्लो. आयज जर आमी पळयत जाल्यार हांगासर रॅम्प घातिल्लो तुमकां पळोवपाक मेळटा म्हाज्या फाटल्यान आनी तशीच तांकां चॅरूय हाडिल्ली आसा. पूण विधानसभा पळोवपाक दिव्यांग लोक येतात तांकां हांगासर फॅसिलिटी आसपाकूच जाय आनी फाटले 8 दिसां भितून थंयसर नाशिल्ली. पूण जेन्ना गोमंतक टीव्हीन हाचो रिपोर्ट केलो, स्पेशल रिपोर्ट केलो की हांगासर ती सुविधा ना, ताचे उपरांत आतां 8 दिसां उपरांत हांगासर तुमी पळोवंक शकता रॅम्पूय आसा आनी दिव्यांग भुरग्यां खातीर एक चॅर सुद्दां अवेलेबल करून दवरलेली आसा. पावसाळी अधिवेशनाच्या 10व्या दिसा व्हीलचेअर तशेंच रॅम्पाची सोय उपलब्ध करून दिल्ल्या खातीर आतां दिव्यांग भुरग्यांक जावं हेर व्यक्तींक ही सोय म्हत्वाची थारल्या. हे जाले फकत विधानसभेतले. सरकाराच्या जायत्या खात्यांनी आनी इमारतींनी दिव्यांगांक अशेच कश्टे काडचे पडटात. ताची सरकारान बेगोबेग दखल घेवपाची गरज आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. मांद्रे गांवांत जुगार बंद करता म्हणून थळाव्यांनी घरां बसपाचो धडो लेगीत शिकयल्यार चलता. पूण जुगार बंद करतलो अशें उतर मांद्रेचो सरपंच अमित सावंतान दिल्या. ह्या जुगाराक लागून घरां विध्वस्त जाता. महिलाच्या आनी गांवाच्या सुरक्षे खातीर हो निर्णय घेतला. ह्या संदर्भात पुलिसांक निवेदन पत्र दिलां अशें अमित सावंतान स्पश्ट केलें. जर यदा कदाचित मांद्रे गांवांत, नॉट इन मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी, मांद्रे गांवांत जर गॅमलिंग एक्टिविटी जर चालू आसत जाल्यार ते कन्सर्न डिपार्टमेंटान पुलीस खात्यान बंद करपाचें. हें निवेदन दिवपा मागचें कारण म्हणजे म्हाका स्वता खबर आसा की गांवांतलो जर नियाळ जर घेतलो जाल्यार कितलेशेच लोक येवन सांगतात, खास करून महिला वर्ग सांगतात की गॅमलिंग एक्टिविटीज गांवांतले बंद जावपाक जाय. कळ्ळें? हांव पर्टिक्युलर जाग्याचेर गॅमलिंग एक्टिविटीज चालू आसा अशें हांवें म्हणूंक ना. हांवें इतलेंच रिक्वेस्ट केलो की जर चालू आसात जाल्यार ते बंद करपाक जाय. कित्याक तर लोकांची घरादारां उद्ध्वस्त जाल्लेली आसात ह्या गॅमलिंग एक्टिविटीमुळे. आनी तुमकां हांव याद करून दिता की पेडणे मतदारसंघाचे एक फावट आमदार आशिल्ले मनीस, मंत्री जाले कालांतरान ते, आनी ताच्या नंतर आयज ते राज्यपाला सारखे पद भुशयतात अशें श्रीयुत राजेंद्र आर्लेकर सर हेंच्यांनी एक फावट ही अशी कडक पावलां उचललेली आनी त्याच्या खातीर तांकां बिचाऱ्यांक त्या निवडणुकीच्या नंतर पराभवय स्विकारचो पडलो. हांवय त्याच अनुशंगान सांगता मांद्रे गांवचो सरपंच म्हणून गॅमलिंग एक्टिविटीज गांवांतले बंद जावपाक जाय. आनी हाच्या खातीर म्हाका स्वता राजकारणान जरी
जनतेन धडो जरी शिकयलो घरा बसोवपाचो तरी सुद्दां हरकत ना, पण गॅमलींग एक्टिविटीज ही बंद जावपाक जाय. गॅमलिंगाचें हांव समर्थन करपाचो ना, कित्याक तर म्हाजो गांव म्हाका सेफ दवरपाक जाय. फाटलीं 20 वर्सां केपें काजूगोट्टो लोकांक रस्तो ना हे खातीर आमदार तशेंच पंचायतीन फावटी मारून थळावे थकल्यात. आतां टेंडराची नोटीस दिना तो मेरेन आझाद मैदाना वयल्यान उठचे नात अशी शिटकावणी समाज वावुरपी रामा काणकोणकारा सयत थळाव्या काजूगट्ट्याच्या लोकांनी दिल्या. फातराचेर नांवां येवपाक हांची धांवपळ आसता अशें रामा काणकोणकाराचें म्हणणें. दुसरी गजाल हांव एक गोश्ट अंडरस्टँड करता. आयज काल न्ही सगळ्यांक न्ही आपलो ते फातराचेर नांव येयल्लें जाय. कितें फातराचेर नांव तशेंच आमच्या वाड्यांचेर दोनदा फातर लायता, इनॉग्रेशन करता आनी तेच्या नंतर मागीर कांय जायना. सो ह्या फातराचेर नांव येवपाक इतलें झगडी चालू आहा की हांव करतलो रोड काय तूं करतलो, हांव करूंक दितलो काय तूं करूंक दितलो. हे गजालीन तुमच्या पॉलिटिक्साच्या हितून हे लोकांचेर अत्याचार जायत वयता. आमी सगळ्या लोकांनी एकूच डिसिजन घेतलेलें आसा, तांचे गांवच्या लोकांनी डिसिजन घेतलेलें आहा. प्रत्येक फावटी तुमी तांकां फटयता न्ही, तुम्ही टेंडर नोटीस काढा, टेंडर ऑर्डर काढा, त्यांच्या हातीन हाडून दिया, त्याच्या नंतर आमी हांगासरल्यान उठतले. ना जाल्यार आमी हांगासरल्यान उठपाचें ना. जितले दीस तुमी आमकां दवरपाक सोदता तितले दीस तुमी दवरा आनी तितले दीस जगाक कळोनी की रोड मागपाक ह्या लोकांक हांगासर झगडचें पडटा. थंयच्यान 70-80 किलोमिटर्स येवन हांगासर प्रोटेस्ट करचो पडटा. आयज हांव इतलेंच म्हणटा, एसेंब्लीन जितले लोक पळयता 40 आमदारांक सांगता की तुमकां तर खऱ्यांनीच दिसता की जे अन्याय तेंचेर जाता तो आनी अन्याय जावचो न्हू म्हणून आमी सगळ्या लोकांनी डिसायड केल्ली आसा, गांवच्या लोकांनी, ज्या पर्यंत टेंडर ऑर्डर आमच्या हातीन मेळना त्या पर्यंत आमी हांगासरल्यान उठना. कित्याक आमकां विश्वास ना. फक्त रस्त्या खातीर आमकां रस्ते जाय. आमी सगळीं कामां त्रास पडटा. बरें नाल्यार वचपा त्रास पडटा, येवपा त्रास पडटा, शाळे भुरग्यांक शिकपा त्रास. सगळें कितें काम केलें जाल्यार की वचून बेगीन दिता म्हण थिंगा पावना आमी. की घरा कडेन कितें रोयलें आनी कितें आमी पिकयलें तें ते बाजारा वचून तेवूय गिरायक करपाक शकना आमी. ते बाजार वचून कितें हाडपाक आमी बेगीन शकना. 2-3 किलोमिटर आमचो बायक सकयल दवरून चलोन घरा कडेन वयचें पडटा. कोणाक बरें ना जाल्यार ऑपरेशन करूं कितें करूं ताका हॉस्पिटलां परत चेकिना वरतल्यार परत वचना हाडटा. एक दोग 2 जाण मानाय जाय पडटा आमकां. गांवचे आतां आमी सगळे बरे आसा म्हूण आमी एकमेकांक हेल्प करता आनी एकमेकांक आमी केदे राती जावं केन्ना सगळ्यांक खंयच्यान 9 टायमा आमी उठयल्या उठून सगळ्यांक घेवन वयता. आनी कोण जायना जाल्यार सुद्दां कशें जाल्यार येता. आतां पळय म्हयन्याक जाण्टेल्यांक पेमेंट मेळटा, त्या जाण्टेल्यांक चलपा जाय भात ते येवप कशें आनी तो पेमेंट घेवप कसो. बायलांक तशेंच पयशे मेळटा ग्राहक, तेवूय पयशे आतां कशें घेवप जाणट्या बायलांनी, तेवूय घेवपाक शकनात. येवपाक कोण एक भुरगो जाल्यार कोण वचपा जाल्यार ते येवन घेवपाक शकता, तेवूय पयशे घेवपाक मेळटा आमकां. पंचायती वयता जाल्यार आमी ते पंचायती 7 किलोमिटर आमी चलोन वचपा रानावाट आसा पांयाची. एक दीस तेलाट मेळटा जाल्यार परत दुसरे दिसा आपयता, परत त्या दिसा मेळटा दुसरे दिसा आपयता. सगळें ना कोण आनी कोण ना. आनी मागीर 2-3 दीस आमी पंचायती खातीर एक इनकम घेवपाक जावं कितें सर्टिफिकेट कितें हाडटा जाल्यार आमकां 2-3 दीस पडटा. स्टॉपमेंट आमचे गांव रिपील पंचायत ते पंचायती वयचें पडटा. आनी खूब त्रास आमकां मेन आमकां रस्त्याची गरज आहा. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. आतां रोखडेंच पळयात आवाज गोंयचो बुलेटीन. पळयत रावात गोमंतक TV.